शिंगावकर तसोच कॅमेरामॅन मनोज काडी गपच्या ह्या कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. त्या कार्यावळीक आयज आमी मया मतदारसंघांत आसा. आयज आमच्या मदीं आसा एक युवा तरणाटो, युवा पिढीक फुडें घेवन वचपी एक युवा प्राध्यापक राजेश तुळशीदास कलंगूटकर. तेंचें शिक्षण म्हटल्यार एक मॅरेथॉन कशें. तेंचें BCOMचें शिक्षण जालें, उपरांत MCOMचें शिक्षण घेतलें, उपरांत MBAचें शिक्षण घेतलें, MA इन इकॉनॉमिक्स, MA इन सोशियोलॉजी हावस, दुसरें म्हळ्यार BEd अशें शिक्षण घेवपी आयज मया मतदारसंघाक लाभिल्लो आसा आनी आमी तेंच्या मदीं आसा. राजेश बाब नमस्कार. नमस्कार. गपच्या ह्या कार्यावळीक पयलेच टायम आमी मया मतदारसंघान आयिल्ले आसा. सांगूंक गेल्यार खुबशी गजाली आसा, पण आमी पयली सुरवात करुया. तुमचें मुळावें शिक्षण खंय जालें आनी तुमचें शिक्षणच्या क्षेत्रांतले तुमी सविस्तर सांगचें. म्हजें मुळावें शिक्षण हातुर्ली गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल हांगासर जालें. तेच्या नंतर म्हजें जें सेकंडरी शिक्षण आसा तें हांवें विजयानंद हायस्कूल तिखाण्या हांगासर घेतलें. तेच्या नंतर म्हजें उच्च माध्यमीक शिक्षण जें आसा तें बिचोले श्री शांतादुर्गा हायर सेकंडरी स्कुलान जालें. तेच्या नंतर म्हजें कॉलेजचें शिक्षण DMC कॉलेज जें आसा म्हापसा आसा थंय जालें आनी मागीर ग्रॅज्युएशन फायनल इयर म्हजें गव्हर्मेंट कॉलेज सांखळे हांगासर जालें. तेच्या नंतर हांवें पोस्ट ग्रॅज्युएशन MCOM गोवा युनिवर्सिटीक केलें आनी मागीर MA इकॉनॉमिक्स केलें, MA सोशियोलॉजी केली, MBA आनी तेच्या नंतर म्हाका मागीर शिक्षण क्षेत्रांत आसल्या कारणान BEd करचें पडलें. हें सगळें शिक्षण घेता आसतना खरें म्हटल्यार म्हज्या आई वडिलांचें आनी म्हजे ज्यो भयणी आसा तेंचे म्हाका भरपूर मदत लागली. कारण त्या वेळार घरा कडलें बऱ्यापैकी काम करचें पडटालें, शेताचें आसतालें काम, बाकीचें काम आसतालें आनी तितूनसून आमकां भायर वचून शिक्षण घेवचें पडटालें किंवा एग्जामीक त्या वेळार वयचें पडटालें. हेका लागून खरें म्हटल्यार म्हज्या सभोवतालच्या लोकांची म्हाका भरपूर मदत लागली ह्या गोश्टीक लागून. खरेंच शिक्षण म्हणटा तें शिक्षण शिकपाक खूबच कस लागता आनी हो काळ आनी तेन्नाचो काळ वेगळोच आसलो. आयज पप्पा कितें मागता पळय तें आपल्या भुरग्याक दिता, त्या काळार तुमकां मेळनासलेलें आनी तें शिक्षण घेवन आनी हांवें पळयलां की मॅरेथॉन कशें शिक्षण, इतलें शिक्षण घेवपाक खूबच कस लागतालें. पण आयज तें शिक्षणाचें एक जर BCOM जाल्यार भुरगे म्हणटा आपल्याक गव्हर्मेंट काम जाय. आयज तुवें पळोवपाक गेलें जाल्यार सांगूंकूच इच्छिता की तुवें इतलें शिक्षण केलें की आपूण खंय तरी एक ज्युनियर स्केल ऑफिसर असो जावपाक तूं सोदतालो. पण तुजें एक शिक्षण धोरण सोडून तुवें समाज क्षेत्रांत कशें येवजिल्लें? अशें आसलें की हांव ल्हानपणा पासून आमच्या गांवांत जे कितें कार्यक्रम आसताले, सोशल कार्यक्रम म्हणा, तितूंत म्हजो सदींच सहभाग आसतालो. आमच्या गांवांतले स्पोर्ट्स क्लब म्हणा, थंयसर हांव भुरग्यां मदीं खंय तरी लीड करतालो. किंवा आमच्या गांवाच्यो ज्यो संस्था आसात, आमच्या ग्राम समिती आसा, थंयसर हांवें बरेच वेळा अध्यक्ष म्हणून काम केल्लें आसा, लोकां मदीं वावुरलेलो आसा. समाज कार्यांचें काम हें ल्हानपणा पासून आनी लिडरशीप करपाची एक ती जी क्वॉलिटी आसा ल्हानपणा पासून डेवलप जाल्ली. आनी तेच्या नंतर कशें जालें की आमी हांगासर हातुर्लेन जल्म घेतलो, हातुर्लेन घडलें आनी हातुर्लेनूच वाडलें. हें सगळें करता आसतना बरेचशे फावटी अशें दिसपाक लागलें की आमच्या जे खेड्यांच्या लोकांक ज्यो सवलती मेळपाक जाय, जी मदत मेळपाक जाय, वा तेंचे हात खंय पर्यंत तरी पावपाक जाय थंय पर्यंत पावना. ताका लागून आपणा कडेन थोड्या पद्दतीन कांय म्हणना, जें काम जाता, जें आमी करूं शकता, शिक्षण क्षेत्रांत म्हणा किंवा इतर सामाजीक कार्यान म्हणा तें करूं शकता, तें करपाक लागून म्हजे जे साथीदार आसा, आमच्या बरोबर जे काम करतात कितकेशेच जाण म्हजे मेंटर आसात अशें म्हणूं येता, किंवा जे आमकां बरोबर घेवन चलता तेंच्या बरोबर आनी तेंचो आशिर्वाद आनी तेंची मदत घेवन समाजकार्यान आमची वाटचाल सुरू जाली आनी एक आनंद मेळटालो तें सगळें कार्य करता आसतना. आनी म्हणून समाजकार्यान थोडें जशें जमता तशें जें करूं शकता तें आमी करीत गेले. हेका लागून कितें तरी एक इंटेन्शन नासलेलें, कितें ऑब्जेक्टिव्ज नासलेले की समाजकार्य केल्या उपरांत आनी कितें तरी वेगळ्या वर्णाचेर आमकां वचचें पडटलें अशें कांय नासलेलें. पूण तें जालें, तें घडत गेलें, कारण तें आवडटालें करपाक, दुसरो एक आनंद मेळटालो आनी म्हणून तें सहज जायत गेलें. खरेंच तुवें समाज क्षेत्र म्हटलें, पण ह्या वेळार 2020 कोरोनाचो महाकाळ आसलो
आनी त्या वेळार कोणीय चिंतूंक नासलें की असो महामारी येतली, अशें मेडिकल क्रायसीस येतले. आनी त्या वेळार शिक्षण क्षेत्र ते खूब त्रास जातलो. वॉट्सॅपाचेर मॅसेजी धाडून अभ्यास शिकतलो आनी त्या वेळार SSCच्या भुरग्यांक खूब त्रास अशे जातले. तशें कोणीच चिंतूंक नासलें. आनी त्या वेळार कोणाकूय एक्सपिरियन्स नासलेलो की वॉट्सॅपाचेर मॅसेजी धाडून तांकां शिक्षण कशें दिवप. पण त्या वेळार तुवें काम केलें की हांवें तुमकां मिडियाच्यान पळयल्लें की चॅनला वयल्यान तेन्ना तुमी ते एप्टिट्यूड टेस्ट घेतली. त्या वेळाचे तुमचें शिक्षण क्षेत्र आनी भुरग्यां कडेन पावोवपाचे दृश्टिकोन वेगळोच आसलो. तेज्या बद्दल मातशें सविस्तर सांगचें. कशें जालें खबर आसा की कोवीड हो काळ जो आसलो तो कोणीच एक्सपेक्ट करूंक नासलेलो. वेगळोच काळ आसलेलो आनी अनपेक्षीत असो काळ आसलेलो. आनी त्या वेळार सगळ्यांच्या मनान एक वेगळो भंय निर्माण जालो. कितें जातलें सुरवातीक तर कोवीड हो विशयूच कोणाक कळूंक नासलो. ही महामारी कितें तीच लोकांक कळूंक नासलो आनी एक भंय निर्माण आसलो. आनी तेच्या उपरांत अशें जालें की ते जे आपले प्रुडंटाचेर जे लेसन्स रिकॉर्ड केले गेले की तेच्या मार्फत आमी भुरग्यां पर्यंत पावोवंक शकता. भुरग्यां पर्यंत जी आमकां नॉलेज जी क्लासरुमान आमी करूं शकना ते प्रुडंट मिडियाच्या मार्फत. आनी म्हाका खरें म्हटल्यार ती एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी प्रिंसिपल फोरमाच्या वतीन की म्हाजे लेसन्स रिकॉर्ड करून प्रुडंटाक थ्रू भुरग्यांक दाखयले गेले. आनी ताचो खरें म्हटल्यार त्या वेळार आनी अजुनूय बीन ऑनलायन क्लासीस चालू आसा की भुरग्यांक तेजो उपयोग जाता हेजो म्हाका खरोच अभिमान आसा. हांवें बरे 7-8 म्हाका दिसता एपिसोड म्हजे जाले, 7-8 तरी रिकॉर्डिंगां जाली आनी तेच्या थ्रू आमी भुरग्यां पर्यंत पावोवंक शकले. हय, ही खरीच खरें म्हटल्यार एक अभिमानाची गजाल आसा की आमी त्या मिडिया इलेक्ट्रॉनीक मिडियाच्या थ्रू भुरग्यां पर्यंत शिक्षण पावोवंक शकले त्या वेळार. खरेंच ही बरी गजाल आसा आनी खरेंच आमी सुद्दां इनएक्सपिरियन्स आसा की ह्या वेळार सद्या घरान आपली पेरंट्स आसा पळय ते टिचर जालेले आसा आनी त्या वेळार एक वेगळोसो एक्सपिरियन्स जाता. आनी तुमकां प्रोफेसरांक सुद्दां वेगळोसो एक्सपिरियन्स जाता. पण शिक्षण क्षेत्र धरून राजकारणांत वचपी एक वेगळेशे क्षेत्र आनी तितून पॉलिटिक्स क्षेत्र ते क्षेत्र धरपाचें कारण कितें आसलें तुमचें? कशें आसा खबर आसा की समाजकारण आनी राजकारण हे दोनूय हे जे विशय आसा ते खूब लागींचे विशय आसा. कारण जाता कशें की जेन्ना समाजकारण करता, समाज कार्य करता त्या वेळार खुबश्या वेळार अश्यो अडचणी येता की तुमकां कितें तरी करपाचें आसा समाजाक लागून. पूण थोडोसो जो टूल म्हणून जे पॉलिटिक्स लागता किंवा टूल म्हणून जो थोडोसो पावर लागता तो कमी पडटा. तुका एक समाजाक लागून कितें तरी करपाक जाय, थोड्योश्यो गोश्टी समाजांत घडना, तुका करपाची खूब इच्छा आसता, तूं सगळ्यो फॉर्मेलिटीज करता, सगळें करता, पूण ते करून घेवपाक लागून जो लिटल पावर जो जावो आसता ते बेगीन जावचें म्हणून जो पावर जावो आसता तो खंय तरी कमी पडटा. म्हणून तो प्रत्येक वेळार आनी खूब वेळार आमकां अशें जाणून येयलें की आमकां कितें तरी करपाक जाय, आमकां खंय तरी कितें तरी समाजान कितें तरी कार्य करपाक जाय, पूण तो जो मदत जाय किंवा ती जी मदत जाय तें फास्ट जावचें किंवा बेगी जावचें अशा खातीर ती मदत जाली आसता किंवा तो जो एक थोडोसो पावर जावो आसता तो मेळना. आनी म्हणून आमच्या लक्षांत येयलें की आमची जे आमी टीम म्हणून जे बरोबर काम करता की आमच्या सगळ्यांच्या लक्षांत येयलें की हय आमकां राजकारणांत वचपाक जाय, आमकां तो जो पावर ते टूल म्हणून जे राजकारण आमकां जाय. कारण ह्यो ज्यो समाजान जी कार्य करपाचें आमच्या तकलेन आसा तें जर करतलो जाल्यार ते टूल म्हणून आमकां घेवपाक जाय. आनी म्हणून आमी विचार केलो की हय आमी राजकारणांत एंट्री करतले, आमी राजकारणानसून हे राजकारणाची मदत घेवन ही सगळीं जी कामां आसा जी आमच्या तकलेन आसा आनी कितलेशे वर्सां पासून मागीर मतदारसंघांत तशी पेंडींग आसा ती करून घेतलो जाल्यार राजकारणाची आमकां एज अ टूल म्हणून गरज आसा. म्हणून आमी ते राजकारणांत फुडें सरून राजकारण करपाचें असो आमचो विशय जालो तो आनी आमी तें ठरयलें आनी त्या प्रमाणे आमची वाटचाल चालू आसा. खरेंच आमी आयकलें की खुबशे तुमचे वाटचाल आसा ह्या इलेक्शनाची. पण सगळे जाण युवा आसा पळय ते एक एक्सपेक्टेशन आसता युवा कडल्यान की आपलो लिडर बरो आसचो. तुमी युवा बद्दल कितें येवजिला की युवा खातीर कितें करपाचें? युवा सोदता की आपूण हांवें पयलींच म्हटलेलें की सपोज एक ग्रॅज्युएशन डिग्री घेतली आनी खंयची डिग्री घेतली ते एका जॉबाक वता, पण हे जॉब सोडून दुसरे वेगळे वेगळे हे घेवपाचे म्हणजे बिझनेस कशें तांकां हें करप, स्किल्स डेव्हलपमेंट कशें करप तेज्या बद्दल एक सांगचें की युवा बद्दल तुमी कितें येवजिलां ते ह्या राजकारणाच्या क्षेत्राच्यान? कशें आसा खबर आसा की आमी जेन्ना आमी खुबशे भुरगे पळयल्यात
की शिक्षण घेतात, बऱ्यापैकी शिक्षण घेतात, ते ग्रॅज्युएट्स जाता, पोस्ट ग्रॅज्युएट्स जाता किंवा बाकीचे स्पेशलायझ एज्युकेशन घेतात. पूण जाता कशी भानगडी की सगळे जाल्यानंतर आपण फुडें वचून कितें करचें हें तेंच्यांनी पयलीं ठरयल्लें नासता. कशें आसता, सदींच जेन्ना गोल तुवें पयलीं थारावप आसता, आपलो एंड पॉयंट जो आसा तो पयलीं थारावप आसता, म्हाका हें सगळें केल्या नंतर म्हाका फुडें कितें करपाक जाय हें प्रत्येक मनशाच्या तकलेन आसपाक जाय. पण अनफॉर्च्युनेटली कशें जाता की आमचो जो समाज आसा, जास्त असो आमी जर मय पंचकृशी म्हणून जर पळयली जाल्यार हांगासर जास्त असो खेडे गांव आसात आनी हितूनसून पालक जे आसात तांचे तितके हायली क्वॉलिफायड ना किंवा हायली एड्युकेटेड ना किंवा अवेअरनेस आसलेले ना. ताका लागून जाता कशें की जे आमची भुरगीं आसा ती शिकत वता, एके लायनीन शिकत वता आनी ताका मागीर शिक्षण सोंपल्या उपरांत मागीर प्रश्न पडटा की हांवें कितें करचें आतां. आनी ताका लागून अशी जाता परिस्थिती की अनएम्प्लॉयमेंट हो जो प्रश्न आसा तो मोठ्या प्रमाणात वाडटा. काळाची गरज अशी आसा की शिक्षण सुरू करच्या पयलीं प्रत्येक भुरग्याक खबर आसचें की म्हजी बाबा एरिया ऑफ इंट्रस्ट कितें आसा आनी तें फायंड आउट करप सामकी काळाची गरज आसा. सगळ्यान पयलीं ती एप्टिट्यूड जी म्हणटा आमी, म्हज्या भितरलो आसलेलो इंट्रस्ट, जे म्हज्या भितर आसलेलें पोटेन्शियल, म्हजे कडेन कितें आसा तें सोदून काडप. ना तें सोदच्या पेक्षा जे आसा तें सोदून काडप आनी त्या प्रमाणे शिक्षण घेवप, त्या प्रमाणे कोचिंग घेवप, त्या प्रमाणे ट्रेनिंग घेवप. हेका लागून आमी फाटल्या वर्सा आमचे कडेन आत्मशक्ती विकास संस्था म्हणून एक संस्था रजिस्टर्ड केल्ली आसा. त्या संस्थेच्या अंडर आमी सुमाराशे 400 भुरग्यांक एप्टिट्यूड टेस्ट घेतले, एसएससीच्या भुरग्यांक. आनी त्या एप्टिट्यूड टेस्टानसून भुरग्यांक कळ्ळें की म्हजी एरिया ऑफ इंट्रस्ट कितें आसा. खुबशा भुरगे कन्फ्यूज आसता की हांवें फुडें वचून कितें करप, हांवें फुडें वचून खंयच्या फॅकल्टीन एडमिशन घेवप हो प्रश्न आसता. एप्टिट्यूड टेस्ट केल्या उपरांत तुजो एप्टिट्यूड खंयच्या एरियान आसा, तुजो एप्टिट्यूड खंयच्या फिल्डान आसा, तुजें पोटेन्शियल खंयच्या फिल्डान एड्युकेशन घेवपाचें, तुजी एरिया ऑफ इंट्रस्ट कळटा आनी त्या प्रमाणे तुजें एड्युकेशन घेवं येता. सो मेन गतून कशें आसा की एड्युकेशन बरें दिवप आनी एड्युकेशन जाय तें दिवप हेजेर आमकां जास्त करून फोकस करपाक जाय. तर तुमी म्हटलें की युवांक लागून कितें करपाचो विशय आसा. आतां सांगपाचें कशें आसा की आमच्या जे हे एरिया आसात, ह्यो ज्यो आमचे मतदारसंघ म्हणून जो आसा थंयसर अनएम्प्लॉयमेंटाचो बऱ्यापैकी विशय आसा किंवा भुरगे शिकलेले आसात पूण तांचे कडेन जॉब्स अवेलेबल ना, क्वॉलिफायड अनएम्प्लॉयड जे म्हणटा पळय ते आसा. आनी ताका लागून आमकां पयल्यान पयलीं स्कील डेव्हलपमेंट जो कॉन्सेप्ट आसा पळय ताका लागून बऱ्यापैकी आमकां काम करचें पडटलें. जो प्रत्येका कडेन स्कील कितें आसा, हांवें सुरवातेकूच म्हटलें तुजे कडेन जें कितें आसा तें सोदप आनी तें घेवन फुडें वचप हें इम्पॉर्टंट आसा. ना तें सोदच्या पेक्षा आसा तें घेवप आनी फुडें वचप. आनी ताका लागून खरें म्हटल्यार मये मतदारसंघान ज्यो इंडस्ट्रीज आसात थंयसर आमचे भुरगे कशे ऑक्युपाय जातले किंवा ज्यो इंडस्ट्रीज आसा आनी बंद पडलेले आसा त्यो जर आमी सुरू करून जर भुरग्यांक थंय जर खंय तरी एम्प्लॉय करूं शकले जाल्यार तें आमकां करचें पडटलें. किंवा भुरग्यांक जर आमी आतां एक बँकिंग सेक्टर आसा थंयसर कोणाचो इन्फ्लुएन्साची गरज पडना किंवा कोणाक तरी खंय तरी व्हरून तांकां खंय तरी भरपाची गरज पडना. थंयसर भुरग्यांक कोचिंग दिवन स्वताच्या कॅपेबिलिटीचेर ते क्वॉलिफाय जावन थंय वचूं शकतले हें आमी करपाक शकता. मये मतदारसंघ म्हटल्यार आमचो एक बरो मतदारसंघ. थंयसर खेडे गांवां आसात, बरीं देवस्थानां आसात, लयराई देवस्थान आसा, अशें म्हणया महामाया आसा, केळबाय देवस्थान आसा किंवा रुद्रेश्वर आमकां तेंकोन आसा. आमचो मैम लेक जो इंटरनॅशनली फेमस आसा असो एरिया आसा. असो ट्युरिझम बऱ्यापैकी डेव्हलप करूं शकता. इंटरलँड ट्युरिझम जो कॉन्सेप्ट आसा तो हांगासर डेव्हलप करूं शकता. वन टायम इन्वेस्टमेंट जो आमचे कडेन हांगासर पोयो आसा तेजो पोयो जर आमी लिंक करूं शकले आनी थंयसर जर ट्युरिझम डेव्हलप करूं शकले, कारण शेवटाक कशें आसा वॉट यू प्रेझेंट यू कॅन क्रिएट द डिमांड. सो आमी ते पद्दतीन जर ह्यो विलेजीन जर इको ट्युरिझम आनी इनलँड ट्युरिझम जर डेव्हलप करूं शकले जाल्यार बऱ्यापैकी आमच्यांनी एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करूं येता. आमची शेतां आसात हांगासर, शेतां हांव सांगता की बऱ्यापैकी शेतां हांगासर पडींग आसात. 70%च्या वर शेतां अनकल्टिवेटेड आसात. फाल्यां कोऑपरेटिव्ह फार्मिंगाच्या अंडर जर कोण एक शेतकरी आसा ताका टायम ना शेतां करपाक, वेळ ना ताका, खंय तरी नोकरेक वयता, तेजे सगळे प्लॉट्स ऑफ लँड जर एकठांय केले आनी ते जर शेतां जर सरकारच्या मदतीन जर कल्टिवेशनाच्या अंडर हाडले, कोऑपरेटिव्ह फार्मिंग जर केलें जाल्यार ऑन लार्ज स्केल फार्मिंग कॅन बी डन. आयज ऑर्गेनिक कॉन्सेप्ट हो जगभर प्रसिद्ध जाल्लो आसा. बऱ्यापैकी जे प्रोड्यूस आसतले
एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस जे असतात ते बऱ्यापैकी डिमांड ताका क्रिएट करू शकता मार्केटान आमी, बऱ्यापैकी इन्कम जनरेट जावं शकता. अश्यो खुबश्यो गोष्टी आसा ज्यो आमी इजिली विथ द सपोर्ट ऑफ द गव्हर्नमेंट, सपोर्ट ऑफ द स्कीम्स ऑफ द गव्हर्नमेंट, वी कॅन इजिली डू इट in this particular areas. So through this there are many problems, many issues will be solved. खरेंच तुवें खुबशी म्हायती दिली आनी खरेंच तुमच्या बद्दल खुबशे कितें करपाची उर्बा आसा. आय मीन तुमच्या हेच्या वयल्यान कळटा. पण तुवें आत्मशक्ती म्हटलें. आत्मशक्ती असो क्लब हालींच तो तुमी स्थापन केलेलो आसतलो. पण सद्या हांवें म्हटलें ग्रॅज्युएशन शिक्षणान युवा पिढी खंयच्या खंयच्या क्षेत्रांत वचपाक सोदता. थोडे बिझनेस क्षेत्रांत, थोडे खंय जॉबाक वचूंक सोदता, थोडे बँकींग सेक्टरान वचूंक सोदता. पण जशें शिक्षण जाल्लें एसएससी जाल्लेले, 12वी जाल्ले, थोडे एसएससी जायनासले पण ते खेळांत उत्कृश्ट अशे खेळटा. तेज्या भितर म्हणजे आयज खुबशे आमी खेळ पळयला, पण ISL अशे फुटबॉल क्षेत्र आसा, दुसरे म्हणटा ते IPL अशे क्षेत्र आसा. मया मतदारसंघाचे अशे भुरगे आसात जशे तांकां खेळगडो हितून तुमी फुडें काडपाची उर्बा हाडटले की ना? कशें आसा खबर आसा, आमी मये पंचक्रोशी म्हटलें किंवा मये मतदारसंघ म्हणा, कितें म्हणा, आमच्या मये मतदारसंघान बऱ्यापैकी खेळाडू आसात, तयार जाल्ले आसात आनी नॅशनल लेवलाचेर खेळटा. अमय मोरजकर म्हणून हांगासरलो आमचो मयेचो एकटो भुरगो आसा, तो सद्या ISLाक खेळटा. त्याच बरोबर आनी कितकेशे भुरगे आसा ते स्टेट लेवलाचेर खेळटात, फुटबॉल खेळटात, क्रिकेट खेळटात. प्रॉब्लम कसो आसा खबर आसा की आयज खेळ हो एक गोष्ट म्हटल्यार तुका बऱ्यापैकी फिजिकल फिटनेस मेंटेन जाता, एक गोष्ट एक बरें आयुश्य जगपाक मेळटा. त्याच बरोबर खेळान इवन तुज्यान फ्युचर सुद्दां घडोवं येता. जर कशें जाता खबर आसा, जर आमी जर खेळ ह्या हितूनसून जर एक बरी ट्रेनिंग आनी कोचिंग जर आमच्या विलेजींच्या भुरग्यांक दिवंक शकले, कारण विलेजींच्या भुरग्यां कडेन जो स्टॅमिना आसता तो जास्त करून सिटीच्या भुरग्यां कडेन दिसना. हो नॅचरल स्टॅमिना आसता, कारण ते बालपणूच ते पद्दतीन गेल्ले आसता. आमी प्रॉपर एक एकाडेमी फॉर्म करून अशे कितकेशेच क्लब आसा, हंड्रेड्स ऑफ क्लब आसा, ह्या भुरग्यांक जर एकठांय केले, एकाडेमी फॉर्म केली आनी तेच्या थ्रू जर ट्रेनिंग आनी कोचिंग जर दिलें जाल्यार बऱ्यापैकी खेळगडो आमी हांगासर तयार करूं शकता. फाल्यां जर ते स्टेटाक खेळ्ळे किंवा नॅशनलाक खेळ्ळे, फाल्यां खेळ म्हणून फ्युचर ना सुद्दां जालें जाल्यार तांकां त्या तेंच्या स्पेशलायझेशनाक लागून, तेच्या सर्टिफिकेटीक लागून ते लेवलाचेर पावले, फाल्यां तांकां जॉब इजिली मेळूंक शकता, ते आपलें लायफ घडोवंक शकता. जे भुरगे शिक्षणान बरे ना, खेळपाक बरे आसा, तेंच्यांनी सुद्दां फुडें सरून तांकां जॉब मेळूंक शकता. कारण खेळ सुद्दां एक बेसीक कॉन्सेप्ट जाल्लो आसा जॉब मेळपाक लागून. फाल्यां तूं बरो खेळटा आनी शिक्षण ना तुजे कडेन, तरी तुका त्या बेसिसाचेर तुका गव्हर्नमेंटान रिजर्वेशन आसता आनी थंय तुका जॉब मेळूंक शकता. सो ताका लागून कोचिंग आनी ट्रेनिंग हे भुरग्यांक दिवपाक जाय. ताका लागून एकाडेमीची गरज आसा. आनी ते जर म्हणजे बऱ्या पद्दतीन जर तें करूं शकले आमी जाल्यार बरे आमचे खेळगडे बऱ्यापैकी भायर काडूं शकतले. हय, खरेंच तुवें म्हटलां तशें की बरे खेळगडो येतले. आमी युवाचे तरणाटे म्हणजे युवा पिढीचे उलयले, पण आमी खरें उलोवंक जाय महिलाचे. आनी महिला हे राजकारणांत खुबूच हातभार लावपाक खुबूच तेंचो सहभाग खुबूच इम्पॉर्टंट आसा हे वेळार. आनी तेंचो सहभाग असो आसपाक जाय आनी जसो राजकारणांत कसो आपल्या भुरग्याक कशें शिकयता तसो सहभाग आसूंक जाय. तुका कशें दिसता की महिलाचो ह्या राजकारणाचो कसो सहभाग आसूंक जाय? हेच कशें आसा खबर आसा, तुमी जर पूर्ण देशभर पळयात 50% महिला मतदार आसात. फाल्यां खंयचें सरकार घडोवप किंवा सरकार उडोवप किंवा खंयच्या उमेदवाराक निवडून हाडप किंवा खंयच्या उमेदवाराक निवडून हाडप ना, हे महिला मतदार बऱ्यापैकी ठरवू शकता. आयज आमी जर मये मतदारसंघ म्हणून सुद्दां जर घेतले जाल्यार मयान 55% महिला आसा, 45% पुरुष मतदार आसा. म्हणजे बऱ्यापैकी महिलांच्या हातीन सगळें सूत्र आसा की कोण निवडून येतलो मये मतदारसंघात आनी कोण निवडून येवचो ना हे महिला ठरवू शकता. तर महिलांचं म्हजें सदींच म्हणणें आसा की महिलांचो राजकारणान योग्य सहभाग आसचो. महिलांनी सुद्दां योग्य रितीन ह्या उमेदवारा बद्दल माहिती करून घेवची. उमेदवार कसो आसचो आपलो, उमेदवारान खंयच्या लेवलाचो उमेदवार आसचो, ताजे कडेन क्वॉलिटीज कितें आसचे, तेजें पोटेन्शियल कितें आसचें, हे सगळें महिलांनी समजून घेवपाक जाय. कारण कशें आसा, बरेचशे वेळा आमी अशें पळयतात की महिलांचो
चुकीच्या पद्दतीन फायदो करून घेतलो वयता मतदान करपाक लागून आनी ताका लागून मागीर जाता कशें की जी फुडली पिढी आमची आसा येता जी पिढी आसा ते पिढयेक तेजो त्रास जाता म्हणून म्हणजे एक कळकळीची विनंती ज्यो महिला आसा हांव मतदारसंघातून म्हणना किंवा गोव्यानूच म्हणना पूर्ण भारतान की महिलांनी आयज बऱ्या पद्दतीन योग्य रितीन राजकारणान भाग घेवपाची काळाची गरज आसा त्यांच्यानी बरे पद्धतीन याची राजकारणाची माहिती घेवप गरज आसा प्रत्येक जो उमेदवार आसतलो त्याची पूर्ण माहिती करून योग्य मनशाक मतदान करून योग्य मनीस निवडून हाडप काळाची गरज आसा कारण तेच जर केलें जाल्यार जी फुडली आमची पिढी आसा आमची जी भुरगीं आसा तेंचे जे फ्युचर आसा ते सेक्युअर जावं शकतले सेफ जावं शकतले त्यांच्या लायफान ते एक बऱ्या पावण्यार पावूंक शकतले कारण इट इज ऑलवेज सेड दॅट यू आर नोन विथ द टायप ऑफ द लिडर यू हॅव तर तुजो लिडर जर बरो आसलो तुजो जर लिडर इंटेलिजंट आसलो तुजो लिडर जर काम करपाक शकता तुज्या लिडरान जर बरें पोटेन्शियल आसलें हेजो अर्थ एक मतदारूय बीन त्याच क्वॉलिटीचो बरो मतदार बरो उमेदवार निवडून हाडटलो जर मतदाराचे विचार चुकीचे आसत जाल्यार तो चुकीचो लिडर निवडून येतलो ताका लागून महिलांचो हो योग्य पद्दतीन सहभाग आसचो हे म्हणजे मनापासून म्हाका दिसता खरेंच सांगल्या प्रमाणे महिलांचो सहभाग खूपच इम्पॉर्टंट ह्या काळात आणि महिला म्हणटकर एक आमकां आदरस्थान कसो आसता आणि त्यांचो सहभाग ह्या वेळार आमकां खूपच इम्पॉर्टंट आसा आणि एक विषय आसा म्हणटा तो खरोच मया मतदारसंघाचो खूपच ताणेल्लो विशय म्हणटा तो जमनीचो विशय आणि तो अजून पर्यंत जावंक ना आणि कितलोसोच वेळ आमी अर्थुतेन वाट पळयता मया स्वतंत्र केन्ना जातलो हेच्या बद्दल तुमी कितें येवजिला कशें आसा खबर आसा की मय मतदारसंघात फक्त मय गांवूच म्हटलो जायना मय मतदारसंघान इतर पंचायतींनी सुद्दां जमनींचो विशय आसा आनी हो विशय आयचो आनी कालचो ना गोंय स्वतंत्र जावच्या पयलीं पासून हो विशय तस्सो आसा अजुनूय रखडत आसा आनी अजुनूय तेजो केन्ना पूर्ण निकाल लागतलो किंवा पूर्ण सुट्टलो हो तसो पळोवंक गेल्यार कोणाकूच खबर ना सगळ्यात पयली गोष्ट कशी आसा की प्रत्येक जो विशय आसा हांगासर जे विशय आसा जमनींचे सगळ्या गांवांनी ज्यो 5-7 पंचायती आसा ते 7 पंचायतींसून एटलिस्ट 5 तरी पंचायती जमनींचो विशय आसा तो प्रत्येक विशय हो वेगळे पद्धतीचो आसा सो गरज कसली आसा की हो विशय मुळापासून समजून घेवप हो विशय सुरू कसो जाला हो समजून घेवप तेजे योग्य पद्धतीन इंटरप्रिटेशन करप कारण मयेचो जो प्रश्न आसा तोच प्रश्न खुर्चीचो ना किंवा खुर्चीचो जो प्रश्न आसा तोच प्रश्न सरवणीचो किंवा घरापुरचो ना विषय हे वेगळे वेगळे पद्धतीचे आसा सो प्रत्येक विषय हो वेगळे पद्धतीन स्टडी करपाक जाय वेगळे पद्धतीन तेचे इंटरप्रिटेशन करपाक जाय आनी वेगळे पद्धतीन तो हाताळपाक जाय आता आमचो मयेचो जर प्रश्न म्हटलो जाल्यार हो प्रश्न जो आसा तो ऑलरेडी सुरू जाल्ले आसा काम तेजे आमी त्या चळवळीन आमी कितलेशे वर्सां जाले आमी काम करता आनी तो बेगींतल्या बेगीन सुटचो आनी ते जर सुट्टलो जाल्यार त्या विशयाची पूर्ण म्हायती आसलो उमेदवार निवडून येवपाक जाय जेणे करून कशें आसा की तो जो प्रश्न आसा बारीक बारीक विशयाचेर स्टडी करून तो प्रश्न सोडपाक जाय आनी तो पूर्ण सुटपाक जाय ते पूर्ण स्वातंत्र्य मयांक मेळपाक जाय मयाकूच न्हू आनीकूय पंचायती आसात म्हाळुंगे आसात किंवा कुडचीर आसा किंवा कारापूर आसा किंवा इतर ज्यो पंचायती आसात थंयसरूय अशे जमनींचे विशय आसा ते विशय योग्य रितीन योग्य पद्धतीन सगळ्यांक जसो फायदो जातलो जे कोण इनवॉल्व आसा हेतून जे पार्टीचो दोन्ही सायडीचे कोण आसा तांचे कडेन सोडून तो मुळापासून स्टडी करून तो सोडपाक जाय आनी हेका लागून तेजे स्टडी करून तो प्रश्न फुडें घेवपी मनीस आनी लोकल आसत जाल्यार तो बेगीन प्रश्न सुट्टलो ना जाल्यार ह्या प्रश्न सुटपाक भरपूर कठीण जातले आनी ताका लागून मय मतदारसंघ जो 1989 सुरू जाल्लो आसा ते आयज पर्यंत 32 वर्सां जावन गेली हो प्रश्न असोच प्रलंबीत उरलेलो आसा पेंडिंग उरलेलो आसा कारण कशें जालां की बरेचशा वेळार मय मतदारसंघ सोडून मय मतदारसंघाच्या भायले कॅन्डिडेट हांगासर निवडून येतात जेंका तो विशय खबर नासता विशय खबर जाणून घेवपाचो प्रयत्न करता आनी ताका लागून 20 वर्सां ही अशीं गेल्लीं आसा आनी ताका लागून हो प्रश्न उरलेलो आसा पेंडिंग उरलेलो आसा सो ह्या वेळार एक बरो उमेदवार ह्या मतदारसंघातलो उमेदवार हे जमनीतलो उमेदवार हे मातयेंतलो उमेदवार निवडून येवपाक जाय जेका ह्या विशया बद्दल पूर्ण ज्ञान आसा ज्ञान नासलें सुद्दां जाल्यार ज्ञान घेवन तो फुडें तो मांडून तो प्रश्न सोडोवपाचो प्रयत्न करतलो असो उमेदवार निवडून येवपाक जाय पण तुवें म्हटलें की जमनीचो विशय पण आता तुम्ही हो विषय कसो हाताळटात
की तुमी एक सध्या कमिटी काडिल्ली आसा. आमची संस्था आसा मयान मय भूविमोचन नागरीक कृती समिती म्हणून. त्या समितीचो हांव कितकीशीं वर्सां जालां मेंबर आसा. सध्या त्या समितीचो सेक्रेटरी सचिव म्हणून हांव काम करता. सध्या हे समितीन आंदोलनां चळवळी आनी मोर्चे करून 2014 कायदो तयार केल्लो आसा आनी त्याच्या उपरांत इम्प्लिमेंटेशन कायद्याचें जाल्लें आसा. बरेचशें काम बाकी आसा. एक 10 ते 15% पर्यंत काम जाल्लें आसा. घरांत थोड्योश्यो संगती दिवपाचें काम जाल्लें आसा, पूण खूब काम बाकी आसा. तें सगळें जर काम बेगींतल्या बेगीन आनी फुडले पिळगेक खंय तरी एक बरे दीस दितले जाल्यार आमकां आमचे मातयेंतलो हांगासर कोण तरी पूर्ण माहिती आसलेलो असो नेतो निवडून दिवपाक जाय. तरूच ह्या प्रश्नाक पूर्ण विराम लागतलो आनी मागीर पूर्ण स्वातंत्र्य मेळटलें. खरेंच म्हटल्यार तुवें म्हटलें की तुमी एक कमिटी स्थापन केला, पण तुमी लिगल टीम अशी अपॉयंट केला जशें करून हे जमनीचो विशय हाताळटले अशें आतां सध्या तरी. म्हटल्यार तुमी स्थापन केलेल्या कमिटीन लिगल टीम्स अपॉयंट केलेली आसा की ना? लिगल टीम्स आसात, लिगल एडवायझर्स आसात आनी सगळ्यांक बरोबर घेवन हे त्या वेळार बिल ड्राफ्ट केलें गेलें. मागीर त्या उपरांत आपले कायदो जालो तेजेर आनी प्रत्येक गोश्ट जी करता आमी म्हणजे फुडें वचपाक लागून ताका लागून लिगल एडवायस घेवन हे फुडें गेल्लें आसा. आनी हे फुडें लिगली सगळें कार्य जावचें, लिगली मयेकारांक स्वातंत्र्य मेळचें. मयेकारांक ज्यो स्किम्स आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो, स्टेट गव्हर्मेंटाच्यो किंवा इतर ज्यो फॅसिलिटीज आसा त्या मयेकारांक बाकीचे जे भारतांत लोकांक मेळटात स्कीम तश्यो मेळच्यो अशी भूविमोचन नागरीक कृती समितीची इच्छा आसा आनी तें बेगींतल्या बेगीन जातलें अशी आमकां पूर्ण खात्री आसा. खरेंच वयता एकूच विचारता, इलेक्शनाक फकत आयज हो म्हयनो सप्टेंबर, फुडलो ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर, चड करून फेब्रुवारीन इलेक्शन जावपाक शकता. ह्या 5 म्हयन्यान तुमची वाटचाल कशी आसतली? की तुमी एका पार्टीन वतले क्या इंडिपेंडन्स वयतले की काय खबर ना, पण पळोवपाक गेल्यार तुमी तुमचे असले लिडर आमकांय जाय कशें दिसता, लोकांकूच जाय कशें दिसता आनी युवा पिढीकूच जाय दिसता. पण तुमचे हे वाटचाल ह्या 4 म्हयन्यान कशी आसतली? आमी जिल्हा पंचायत इलेक्शन लढलेले. आमची जी टीम आसा ती हांव कॅन्डिडेट म्हणून घेवन जिल्हा पंचायत इलेक्शन लढलेले. आमकां लोकांनी बरो प्रतिसाद दिलो. कांय थोड्या मतांनी आमी कमी पडले, पूण तो आयचो दीस पर्यंत आमचें काम चालूच आसा. लोकांचो आमकां बऱ्यापैकी प्रतिसाद आसा. आमी बऱ्यापैकी काम फुडें व्हेल्लें आसा आनी ह्या फुडें जे दीस उरलेले आसा ते जे आमकां जिखपाक लागून जें कितें काम करपाक जाय तें काम आमी पूर्ण नियमीत प्लॅनिंग करून करतले आनी हो मतदारसंघ जिखतले अशें आमचो ठाम निर्णय आसा आनी ते आमी करतले ह्या वेळार. खरेंच तुजे कडेन गजाली करून खुबशे आमकां कळ्ळें आनी शुभकामना बाब राजेश कलंगूटकर हांकां. आनी खरेंच तुमी आमच्या सांगाताक येयले आनी खुबशे जाणून घेतले आनी तुमची कितें धोरण आसा ह्या मया मतदारसंघा बद्दल तें आमकां सांगलें. आनी तुमकां ऑल द बेस्ट ह्या इलेक्शनान आनी तुमची वाटचाल बरी जावं. मिडियाच्या चॅनला वयल्यान तुमकां शुभकामना येता त्या इलेक्शनाक. थँक्यू बाब राजेश. धन्यवाद. नमस्कार.